तरी एलायजा प्रवादी सांगता तें करता. आनी मारिया त्या लग्नाक हाजीर आसलोल्या सेवकांक जेजू सांगता तें कोर म्हूण सांगता. आनी शेकी हे दोनूय सुवातेर देवाची सुबां देणी आमकां दिसून येतात. तेल आनी सोरो जावन आसात देवाच्या उदारपणाची कुणां. देवाचें उतर आमी आयकूंक वेव्हारान घातलें जाल्यार आमचें जिवीत आमी बरे भाशेन जिवंक पावतल्यो आनी दुसऱ्याचें जिवीत आमी बेसावांनी भरतल्यो. आमचो बावाट आमच्या कुरण्यांनी दाखोवंक देवाची कृपा आमी मागुया. क्रिस्त सोवे मोगाळ भाव भयणांनो, आयज मिनीन जेजूच्या नोवेनाचो निमाणो दीस. आनी ह्या निमाण्या दिसा आमी विशय घेतला जेजू आमच्या जिवितांतलें उदक दाका सोऱ्यान बदलता. जेजू आमच्या जिवितांतलें उदक दाका सोऱ्यान बदलता. आनी म्हणून मोगाच्या भाव भयणींनो, आमचें उदक जें आसा बेकारपणाचें, अशांतीचें, असमाधानाचें, जे प्रसंग कश्ट आयल्यात ताचें हें उदक जेजू लागीं हाडुया आनी सांगुया जेजू बदल हें उदक दाका सोऱ्यान खुशालकायेन. जायते फावटी जेजूचेर आमी दुबावल्या, जेजूचेर आमी पातयेवणी दवरून आमचें जिवीत जियोंक ना. इल्लो वेळ शांत रावन पातकाच्या बोगसणे मागुया. काळजान दूख धरून एकठांय खालतीपणी म्हणुया. हांव पातकी चोर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणींनो, म्हजो गुन्यांव उत्सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उत्सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केले. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत मागीर सदांच आंकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण. चोर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. इल्लो वेळ आमचे दोळे बंद करुया आनी सगळ्यो आमच्यो गरजो आमची मागणी बापाक आमी उबारुया. त्याच भावार्थान त्याच विश्वासान की आमच्या जिवितांतलें उदक जेजू दाका सोऱ्यान बदलतलो. सर्वेस्पर आमच्या देवा, सगळ्या मनान तुजी बोजवण करूंक आनी बाबात आमकां शिकयता त्या प्रमाणे सगळ्या मनशांचो मोग करूंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव
तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक बसूया. राजाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचप. प्रवादी बंधू भाव हे जम्यांतल्या एका वांगड्याचे बायलेन एलिसाक सांगले, म्हजो पोती आनी तुजो सेवक मेला. तो देवबिरांतीचो मनीस आसलो म्हूण तूं जाणाय. आतां एक रीण दिवपी सावकार म्हजे दोनूय भुरग्यांक गुलाम करूंक व्हरोंक आयला. एलिजान म्हणलें, तुजे खातीर हांवें कितें करचें? सांग म्हाका, तुज्या घरांत कितें तरी आसा? तिणें जबाब दिलो, तुजे चाकोणेच्या घरांत फकत एका तेलाच्या आयदनां बोगोर आनी कांयच ना. तेन्ना ताणें म्हणलें, तूं भायर वच आनी तुज्या शेजाऱ्या कडची रिकामी आयदनां उसणी मागून हाड. तुका मेळटा तितली हाड. मागीर भुरग्याक घेवन घरान भितर वच आनी दार बंद कर. उपरांत ते आयदनांतलें तेल ते सगळ्या रिकाम्या आयदनांनी वतय. एक एक आयदन भरतोच कुशीन काडून दवर. म्हणटोच ती उठली आनी आपल्या पुताक घेवन घरान भितर सरली आनी दार बंद केलें. ते तिका आयदनां हाडूंक दिताले आनी ती आयदनां भरीत रावली. हे पोरी आयदनां भरले उपरांत तिणें पुताक म्हणलें, आनी एक आयदन म्हजेशी दी. ताणें तिका जबाब दिलो, आनीक रिकामें आयदन उरूंक ना. मागीर तेल व्हांवपाचें बंद जालें. तिणें त्या देवाच्या मनशाशी वचून ताका सांगलें. तेन्ना ताणें तिका म्हणलें, वच आनी तेल विकूंक ते रीण दिलेल्या सावकाराचे दुडू फारीक कर. उरलेल्या तेला वरवीं तुजो आनी तुज्या भुरग्यांचो सांबाळ कर. देवाचे उतोरे. आतांच आयकलेल्या आमच्या जबाबाक आमी जबाब दिवया, सुमिया तूं म्हजो आसरो. आनी एकदां म्हणुया, सुमिया तूं म्हजो आसरो. तुका शरणा येता सर्वेस्परा, म्हाका कधीच पटूंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय. म्हाका निवार, म्हाका चीत दिवं नायक, म्हजें तारण कर. जबाब, सोमिया तूं म्हजो आसरो. सर्वेस्परा म्हजें कडप जा. म्हाका आसरो दी. म्हजो किल्लो जा. म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें कडप, म्हजो किल्लो. जबाब, सोमिया तूं म्हजो आसरो. देवा म्हज्या नुस्त्यांचो हातांतलो ओनीत आनी जबरदस्ती करतल्यांच्या चोपक्यांतलो म्हाका निवार. जबाब, सोमिया तूं म्हजो आसरो. दोनिया तूं एकलोच म्हजो बरवसो. म्हजे तरणे पिरायेर तावन तुजेरूच म्हजो विस्वास. जबाब, सोमिया तूं म्हजो आसरो. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका. तिसऱ्या दिसा गालिलियाच्या काना गावांत एक लग्न आसले आणि जेजूची
आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकय आनी ताच्या शिष्यांक आपोवणे आसले. सोरो संपलो तेदना जेजूचे आवय ताका म्हणले, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हणले, अस्तरे तुका आनी म्हाका हे कित्याक पडला? म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. ताचे आवय चाकरांक म्हणले, तो सांगीत तितले तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसली. दर एकल्यांत 4 ते 6 कळशे जाताले. जेजून ताका म्हणले, दोणां उदकान भरात. आनी तांणी ती वतोसर भरली. ताणें ताका म्हणले, तांतले इले काडून लग्न उत्सवाच्या कारभाऱ्यांक व्हरोन दियात. तांणी तशें केले. कारभाऱ्यान सोरो जाल्ले उदक चाकून पळयले. तो सोरो खंयचो आयलो ते तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलेले ते चाकर मात जाणो आसले. देखून कारभाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हणले, सगळ्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेच पियेतोच हलको तो वांटतात. पण तुवें बरो सोरो आतापर्यंत दवरलाय. ही आपल्या खुणा मदली पहिली खुणा जेजून गालिलियाच्या काना गावांत केली आणि आपली महिमा फांकली आणि ताच्या शिष्यांनी ताचेर भावार्थ ठेवलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका. क्रिस्ता सोवे म्हज्या मोगाळ भावा आनी भयणांनो, आमचो देव जावन आसा मिलाग्रीचो देव. आमचो देव जावन आसा ओजापांचो देव, विस्मितांचो देव, जाचे लागीं जायना म्हणलोली वोस ना. लुकाच्या पयल्या आवेसरान 30 आनी 7 वळीन आमी आयकता, गाब्रिएल देवदूत सायबीण माय लागीं येता आनी म्हणटा, देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. There is nothing impossible with the Lord. आणि मगाच्या भाव भयणींनो, होच सायबीण मायचो अनुभव आसलो. आणि म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकता, सायबीण माय जेजूक सांगता पळय, तांचे लागीं सोरो ना. आणि जेजू सायबीण मायचे विनवणेक कान दिवन, सायबीण मायचे आयकोन तें उदक धाका सोऱ्यान बदलता. मगाच्या भाव भयणींनो, सायबीण मायचो भावार्थ जेजूचेर, जेजू देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. कित्याक ती जाणा आसली जेजूचो जल्म कशे भाशेन जाला तो. ती आंखवार आसोन जेजूक तिणें जल्म दिलो. आणि तिची मावशी भयण एलिझाबेथ जाणटे पिरायेर पावलेली, तिका वाचती म्हणटाली. आणि तरी आसतना तिणेन जुआ बावतिसाक जल्म दिलो. सायबीण माय जाणा आसली देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. आणि ह्याच भावार्थान ती जेजू लागीं येता आनी म्हणटा, पळय तांचे लागीं सोरो ना. आणि उदक सोऱ्यान बदलता. मगाच्या भाव भयणींनो, तुमी पळयशात जाल्यार ही पयली मिलाक, जुआ म्हणटा ती पयली खुणा जेजून केलोली. जायती विस्मितां, जायती अजापां जेजून केल्यात, पूण ही पयली खुणा. आनी खंय केल्या ती? ही खुणा ताणें केल्या एका फामिलीन, एका घोराब्यांत. सायबीण मायची विनवणेक लागून एका घोराब्यान. एके भाशेन जेजू आमकां सांगूंक सोदता की आमी आमच्या घोराब्यान एकठांय रावलोली, एकठांय जियेलोली. जायती पावटी मोगाच्या भाव भयणींनो, आमच्या काजारी जिवितांत दुस्फोट जाता
आनी आमी आमचें काजारी जिवीत फॅमिली जिवीत सोडूंक सोदता आमी डिवोर्स दिवंक सोदता आनी ह्या वेळार आयची घडणी जेजू आमकां उलो मारता जेजूक जाय आमचें कुटूंब एकठांय आसलोलें आमची फामील एकठांय आसलोली तुमी घोव बायलां कशीं एकठांय रावन जियेलोली पूण जायते फावटी आमी जावं सून जावं सासूमाय जावं सासूपाय जावं व्हंकलेचो मायपाय वा आनी दुसरो कोण आमची कुटुंबां मोडूंक सोदतात पूण जेजूक तशें नाका जेजूक जाय तुमची फामील तुमचें कुटूंब तुमचें काजारी जिवीत सासणांक तोखलोलें कित्याक जेजून म्हणलां माथेवाच्या 19व्या स्वरान 6वे ओळीन जें देवान जोडलां मनशान दोशी करूं न्हय म्हज्या बाबळीनू ही एक शिकवण जेजू आमकां दिता फामील एक कशी रावंक एकठांय आमी जिवंक म्हज्या बाबळीनू ह्यो दोन वस्तू तुमी तुमच्या जिवितांत तांकां चिकटून रावल्यात जाल्यार लोबदोन रावल्यात जाल्यार गोट धरून रावल्यात जाल्यार जिवितांतलो सोरो खुशालकायेचो बोगसण्याचो मोगाचो उणो जावचो ना पयलें म्हणल्यार मिसाचें बलिदान जें वर्तता मिनीन जेजू जाची भक्ती करूंक तुमी आयल्यात जाका आराधन करूंक तुमी आयल्यात जाची नवेदां करूंक तुमी आयल्यात मिनीन जेजू आनी दुसरी तेसाची मागणी जी वर्तता सायबीन माय जर तुज्या जिवितान फामिली जिवितान आनी खाजगी जिवितान तूं जेजूक दवरून आसाय सायबीन मायक दवरून आसाय म्हणल्यार मिसा बलिदानाक आनी तेसाक पयलो वयलो जागो दिताय जाल्यार म्हज्या बाबळीनू तुज्या जिवितान अजाप जातलें घडयेक तो सोरो उणो जातलो पूण तो सोरो देव जेजू आसा कांय भियोची गरज ना जे भाशेन त्या शिसांच्या जिवितान काल आमी पळयलां तुपान उफरासलें पूण जेजू येवन ताणें तें तुपान थंड केलें म्हज्या बाबळीनू जर तूं जेजूक धरून आसाय सायबीन मायक धरून आसाय तुका आनी भियोची गरज ना वय घडयेक टायम लागतलो लाजार मरोन 4 दीस जालोलें आनीक बरो वचो ना सगळें कितें सोल्ले भाशेन दिसता आसलें निराशा दोनी भयणी रडा आसलोल्यो आनीक फुडार ना आनी तेन्ना जेजू येवन त्या मेल्ल्या लाजाराक जिवो करता म्हज्या बाबळीनू देवाच्या घरान म्हटलेले भाशेन भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं उगत जातलो पूण देवाक जाय देव फाव करतलो आयज तेच आमी शुभ वर्तमानान आयकलां म्हज्या बाबळीनू इल्लो वेळ म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आमी नियाळ करुया आमी आयकलां सायबीन माय आनी जेजू ह्या काना गांवांत गेली म्हणून म्हज्या बाबळीनू तुमच्या फामिली जिवितान सायबीन मायक आनी जेजूक दुसरें शीस म्हणल्यार सांता भक्तांक तुमी आपोवंक जाय म्हणल्यार घरांत तेसाचें मागणें खंयची नवेना तुमी करूंक जाय मिसाक पयलो वयलो जागो दिवंक जाय म्हणजे जेजू तुमी तुमच्या जिवितान तुमच्या फामिलीन सायबीन मायक तुमी तुमच्या जिवितान तुमच्या फामिलीन दवरूंक जाय आनी हांकां आपोवणें आसलेलें ह्या काजाराक आनी म्हज्या बाबळीनू सायबीन मागीर कोण येवन सांगो ना तांचो सोरो काबार जाला म्हणून धाका रोस सोंपला म्हणून नोबडी टेल्स सायबीन माय सोदून काडटा एके भाशेन सायबीन माय आमकां सांगता दुसऱ्यांच्या गरजांक पावूंक म्हज्या बाबळीनू जायते फावटी आमी काजाराक वयतना अय्यर घेवन वेता न्हू तांकां दिवंक पूण जेन्ना हॉस्पिटलान वेता तेन्ना कितें करता एप्पल बिस्किटचो पुडो पळय न्हू म्हज्या बाबळीनू कोणाक गरज आसा पयशाची हू निड्स फायनान्शियल हेल्प जो हॉस्पिटलान आसा ताका घडयेक ताचे लागीं त्या टायमार ना वय तांकांय गरज आसा काजार जातात तांकां पूण हेचे लागीं आतां ना घडयेक आयज गरजेक पावोंक ताका पयशे दी गरजेक पावोंक जेजू आमकां उलो मारता सायबीन माय आमकां उलो मारता म्हज्या बाबळीनू आनी सायबीन माय कोण सांगो ना कितें जाला पळय तें सायबीन माय सोदून काडटा तांच्या घरान तांचो सोरो उणो जाला ती जाणा तांची अब्रू वयतली म्हणून लोक कितें कितें उलयतले म्हणून सायबीन माय म्हणून म्हाका कित्याक पडला वचून बरें जालें
आमचे भाशेन चिंतूंक ना. ती जेजू लागीं वेता धांवत, ती जाणा जेजू मिलाक कोत्तलो म्हणून. आनी सांगता पळय तांचे लागीं सोरो ना, सोरो काबार जाला. म्हज्या भावणीनो, खालतेकायचे मागणे तांचे लागीं सोरो ना. म्हज्या भाव भयणीनो, तूं मागताय तेन्ना तुजे मागणे हे भाशेन जावंक जाय. सायबीण मायचो आदर्श आमी घेवया, सायबीण मायचो नमुनो आमच्या मुखार दवरुया. तांचे लागीं सोरो ना. तुवें सांगूंक जाय जेजू घरान खुशालकाय ना, घरान शांती ना, सूख ना, समाधान ना. आमचे फामिलीमध्ये दुस्पट जाता, भुरगीं आयकनात. बेश्ट सांग जेजूक कितें करूचें तो करतलो. तो जाणा केन्ना कितें करूंक जाय पळय ते शीज काल आमी आयकलां शुभवर्तमानान, रात पासून सकाळ पर्यंत थंयच आसलोले. जेजू ताच्या वेळार येता सकाळी. तुजे सगळे प्रयत्न काबार जाले, मागीर जेजू थंय पावता. म्हज्या भाव भयणीनो, जेजू जाय तेन्ना करतलो, पूण तुजे मागणे हे भाशेन जावंक जाय. जेजू आमच्या घरान खुशालकाय ना, जेजू आमच्या घरान भुरगीं बाळनात, जेजू आमच्या घरान सिर्वीस ना. हांवें जायते प्रयत्न केल्यात, जायते इंटरव्यू दिल्यात. जेजू तूं पळय, आय एम डुईंग माय बेस्ट, गॉड वील डू द रेस्ट. यू डू युअर बेस्ट. तूं करीत राव, तुका जें करूंक जाता तें. आनी मागीर म्हज्या भाव भयणीनो, आमकां सांगलां सायबीण मायची शेवटची उतरां. आनी सायबीण माय उलोवंक ना बायबलान फुडें. निमाणी उतरां सायबीण मायची, तो कितें सांगीत तें करात. तो म्हजो पूत कितें सांगीत तें करात. तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. आनी मागीर तुमी पळयतात जाल्यार खंयच सायबीण माय उलोवंक ना. ही शेवटची उतरां, निमाणी उतरां सायबीण मायची. आमकां आपयता सायबीण माय तिच्या पुताक आयकूंक, मिनीन जेजूक आयकूंक. म्हज्या भाव भयणीनो, आमी खंय आयकतले मिनीन जेजूक? वय मिसाच्या बलिदानान आमी आयकता. आनी जेन्ना जेन्ना आमी पवित्र पुस्तक उगडटा, देव आमचे सवे उलयता. कित्याक पवित्र पुस्तक जावन आसा देवाचें उतर. आनी देवाचें उतर कोण? जेजू. जोवाचो पयले हांवेसर पयली ओळ आमकां म्हणटा, देवाचें उतर जावन आसा जेजू. आनी जेन्ना आनी तुका जर तो सांगता तें आयकूंक जाय जाल्यार तुवें पवित्र पुस्तक वाचूंक जाय. आनी पवित्र पुस्तक सांगता तें तुवें करूंक जाय. आनी जेजून त्या चाकरान सांगलें, वचात आयदोणां आसतलीं उदकान भरात. उदकान भरात. आनी कितें जाता? हें चाकर वयतात आनी वतोसर भरतात. जेजून सांगूंक ना वतोसर भरात म्हणून, जेजून सांगूंक ना थोडे भरात म्हणून, एक कुडशी घालाय म्हणून ना. जेजून फकत म्हटलां उदकान भरात. मग अशा भाव आयज तूं आयलाय मागोंक, एक थोडेशे मागणे घेवन येयलाय आसतलो. हें कर पुरो ना. आमचो देव कंजूस ना. इज नॉट स्टिंजी गॉड, इज नॉट मायजर. तो कंजूस गॉड न्हय, कंजूस देव न्हय. तो उदारपणान दितलो, छप्पर फाट के देगा. आनी म्हणून तशें तुवें मागूंक जाय, उदारपणान मागोंक जाय. जे भाशेन ह्या चाकरांनी तें उदक भरलें वतोसर, 6 दोणांनी वतोसर भरलें, तें तूं मागतना ते भाशेन माग. एक बारकेशें मागणें मागोवं नाकाय. जायती तुजी मागणी आसा, तूं माग. जेजू म्हणला तूं माग, हांव दितलो. पूण भावार्थान बरो वर्शान माग. तुजे पासत माग, तुजे फामिली पासत माग, आनी तो दितलो. आनी कितें दितलो तो? मग अशा भाव भयणीनो, जेन्ना आनी भरलें उदक आनी मागीर उदक जाल्लो सोरो घेवन तें दुनिया लागीं गेले. आनी तो म्हणटा बेस्ट वायन. सादें न्हू, द बेस्ट वायन. जें कितें बरें आसा, जें कितें उत्तम आसा, जें कितें श्रेश्ठ आसा, तें देव तुका दितलो. द बेस्ट वन ही वील गिव यू. आनी ताचे पासत तुवें ती परी तुवें ताचे लागीं मागोवंक जाय. उदारपणान मागोवंक जाय. मग अशा भाव भयणीनो, जर तूं उदारपणान मागताय जाल्यार उदारपणानूच देव तुका दितलो. मग अशा भाव भयणीनो, पूण जायते फावटी आमी मागता आनी मागता, आमकां दिसता देव आमचें आयकना. कित्याक काय? जायते फावटी आमी मागता देव आयकना. देव आयकतलो थोड्या दिसांनी, थोड्या वर्सांनी, तेका जाय तेन्ना ताचो वेळ द बेस्ट टायम. हीज टायम इज द बेस्ट.
पूण जायते फावटी आमी मागता आमकां मेळना. इसायास प्रवादी आमकां म्हणटा हे भाशेन, इसायास प्रवादी 59:59 हावेसूर 59 हावेसूर 1 आनी 2 ओळ. ना सोडवण दिवंक सोर्वेस्पराचो हात मोटवो जालो ना, न्हय म्हूण ताचे कान आयकूंक बेरे जाले नात. पूण तुमच्या अपराधांनी तुमकां आनी तुमच्या देवाक दोशी करतले एक पाताळ रचून हाडला. तुमच्या पातकाक लागून तो तुमकां आपले दर्शन दिना आनी तुमची प्रार्थना आयकना. कित्याक आमचे पातक मोदें येता. तुजे पातक तुजे ताय आनी तुजे देवसाय मोदें येता. उगडासूर केन्ना कुमसार जालाय. तुवें तुज्या दुस्मानाक बोगशिलाय. ह्यो राग घेवन दुस्मानकाय घेवन पातकी घेवन आमी आसा आनी देवा लागीं मागता आनी म्हणटा देव आमकां आयकना. देव म्हणटा देव हांव बेरो न्हय, म्हाका आयकूंक येना, म्हजे हात मोटवे न्हय. तो तुका दितलो. तुजें काळीज साप आसूंक जाय, तुजें मन साप आसूंक जाय. कोणाचो राग धरून आसय जाल्यार कितलीं वर्सां जाल्यात सोड तो. कोणाक बोगसूंक नाय जाल्यार बोगूस आयचे दिसा. आनी बोगसणे दिल्या उपरांत माग आनी पळय देव दिनासतना राव वचना. आयज देव उलो करता म्हाका बाबण न्हू. चुकल्या जाल्यार कुमसार आमी खूब वर्सां जालीं वचोंक ना जाल्यार रडोन मागोया जेजू लागीं बोगसणे आमच्या पातकांचे. आनी मागीर आमी पळोवया आमच्या जिवितांत देव मिलाक कोत्तलो, उदकाचो सोरो कोत्तलो, निराशीपण आसा आशेन भरतलो, खुशालकाय आमच्या जिवितांत हाडटलो. पूण ताका आमी मागूंक जाय उक्त्या मनान, उदारपणान. उबी रावया आनी आमच्यो कांय मागणो भावार्थान बापा मुखार दवरुया. आमी आमच्यो सगल्यो गरजो भावार्थान सुम्या फुडें दवरूं म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. हो विश्वास आमच्या मनांतल्यान काडून उडय आनी आमच्या गरजाक आमी सुम्याक उलो मारल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. देव आमच्यो सगल्यो गरजांक आपले खुशे प्रमाणे पावतलो हे आमी वळखून घेवन म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. देव आमच्यो गरजो आमी मागचे पयलींच वळखून घेता. हे आमी सदांच उगडास दवरूं म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे. आतां तुमच्यो खासगी गरजो देवा मुखार घालात. आमचे मागणे आयकून घे. आतां आमी मिनीन जेजूचे नव्यान घेतले सगळीं दिमी घालुया. आनी म्हाका बाबणीन सांगला ते भाशेन 1 आनी 2 मागणे करूं नाकात. जायत्यो तुमच्यो मागण्यो मागात. तुमचे बाजू कोण बसला तांचे पासत मागात. कोणें मागोंक सांगला तांचे पासत मागात. विश्वासान आनी भावात एकठांय म्हणया. ये जेजू तुवें जें सांगलाय, मागात आनी तुमी घेतल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटले, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटलें. मारिया तुजे भोव भाग्यवंत मायेचे मोजूतीन हांव दारार मारता, हांव सोदता, हांव मागता, म्हजो उपकार म्हाका फावो कर म्हूण. अशें मागणें हांगा सांग. दुसरें मागणें. ये जेजू तुवें जें सांगलाय, सगलें जें तुमी म्हज्या नांवान म्हज्या बापा लागीं मागशात तें तो तुमकां दितलो. मारिया तुजे भोव भाग्यवंत मायेचे मजूतीन हांव ल्हानविकायेन आनी ताकतीन
तुझ्या नांवान तुझ्या बापाक उलो मारता मोशे मागणे आयकून घे म्हणून हांगा माग तुझे मागणे. तिसरे मागणे. ये जेजू तुवें जें सांगलाय स्वर्ग आनी संवसार सोमतलो पूण म्हजी उतरां केन्नाच सोमची नात. मारिया तुजे भोव भाग्यवंत मायेची मजतीन हांव विस्वासता म्हजें मागणें फळादीक करतलोय म्हणून हांगा माग तुजें मागणें. मोगाळ बापा, विस्वासान आनी भावार्थान मिनीन जेजू फुडें आमी आमची कांय मागणी दवरलेली आसात. सगळीं तुका जाय तशी तूं फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. बेटोने वेळार गीत घेवया C16. परमेश्वरा वदना सोमेसानी बेटोची परमेश्वरा वदना सोमेसानी बेटोची दुपाचो जोसो परमोर दोमदोमी चोटा स्वर्गार दिसपोरी आमची दारा ईश्वरा तुझे मुखार परमेश्वरा वदना सोमेसानी बेटोची परमेश्वरा वदना सोमेसानी बेटोची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सोर्वीस पोर मारून घेवं. सोर्वेस्परा आमी तुजी साकरां तुजे वेदीचेर ही दानां हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून ताचे वरवीं तुजी सोडून आमकां लाभय. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सोर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुझे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सोर्वेस्पराकाय उबारता. सोर्वे ही स्पोराक आमच्या हा देवाक दिन वासूया. आमी करून पावो. सोर्वे स्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सोर्वकाली आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूं फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोर रमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगोडटा. तीर बरवाशान ताचे मोहिमेवन येण्याक वखतेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सोर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संवसार बोल्या तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी मोगाच्या बाबडनो भक्तीपणी ह्या मिसान ह्या मागण्यान आमी वांटो घेवया. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोड.
तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची तेच बरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक खोराराचें रगत पातकांचे बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Sogu orgo juya Sumya Jesu ami wodokata Anika shitle pieta Title koti tu voi bohanisu Ami tuje moron orgocha बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणीची खास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवूंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो सेवतल्या आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परो आखे सोमेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर सोरेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तार लोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा बार्थोल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर इलो वेगळी रावन आमच्या कुटुंबांसून मरण गेल्यान तांच्या आत्म्या पासून मागुया कोण नासलेल्यांच्या आत्म्या पासून मागुया तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारिये देवाची माई सांगाती बागेवन जुजे तिचो पती बागेवन धर्मदुता आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गाव आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना मोशा बाबळीनू आमच्या सोडंदराची आज्ञा आमी मनान धरून ताचे प्रार्थना म्हणटना आमची पासत आनी खेरीत भाशेन जे कोणी आमकां मागोवंक सांगला जो कोण आयज ताचो जल्माचो दीस काजाराचो दीस समोर रमता आनी ही ज्यो मागणी आमी दवरलेली आसा ह्या सगळ्या गरजा पासत विश्वासान मागुया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र तुजें राज तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाता आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण चोर वायटांतली आमकां सर्वेस्परा चोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वत रेखता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय
सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता हांव म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं आसल्या तोंडान एकामेकाक शांती देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी मग अशा बाबळीनो असतो जेजू जो आमच्या जिवितांतलें उदक दाखा सोऱ्यांत बदलूंक आयला तो ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोर आमी सुभागी सुम्यात म्हजे भितर येवचें म्हाका भागना पूण तुजे काच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्त प्रसादाच्या वेळार गीत घेवया D34 ओत्म्या मोच्या गायन कोर गायन कोर गायन कोर कुशा उला सोड खुशी जियेता जियेता मोजो देव जीवन जेजू बुकेलो मोजो विरून गेलो जीव मोजो आयलो जेजू देवतानो आपूण मोजो प्रांतानो ओत्म्या मोच्या गायन कोर गायन कोर गायन कोर उला सोड उचे भितर जियेता मोजो देव जीवन जेजू तानेले मोचे काळी शीतल उदकाक रावताली सुके गोंयचेर पडलो पावस खाली सारे दादोशी ओत्म्या मोच्या गायन कोर उला सोड उचे भितर जियेता मोजो देव जीवन जेजू मोजो देवतालो मोजे भितर जियेता मोज्या होड्यान विगले ताचे काळीज तोडटा ओत्म्या मोच्या गायन कोर उला सोड उचे भितर जियेता मोजो देव जीवन जेजू ताचे मन मोज्या मनान मोजे
libertato moja casata mo queremos de Deuleba Osmiamos Gayon Kor Ushakai Hula Sor Oje Victor Gieta Mozo Deus de bom Jesus Gacemon moja monan Moje Tibeta soso Moja casa tatomo Queremos de Deuleba Osmiamos Gayon Kor Ushakai Hula Sor Oje Victor Gieta Mozo Deus de bom Jesus Disformou de volver Papa moi mamogitlo Sogra baba moi nici Mogan sacrifico todo Osmiamos Gayon Kor Ushakai Hula Sor Oje Victor Gieta Mozo Deus de bom Jesus Natkay Porfiro Dalsai Caro Moje Giletli Talio Vigna Pois Coro Jesus dicle novembor Osmiamos Gayon Kor Ushakai Hula Sor Oje Victor Gieta Mozo Deus de bom Jesus इलोवी शांत रावया जेजू आमच्या काळजांत आयला ताका हरका दिवया आमचे दोळे आमी बंद करूया इल्लो वेळ जेजूशी आमी उलोवया आमच्या जिवितांतलें उदक ताका सांगुया तो आसा तो जिवो देव ताका सांगुया जेजू तूं आमचे सांगात राव तुका सोडून आमी कोणाशी वचूं सायबीण माय तूं आमचे सांगात राव आमच्या कुटुंबान आमच्या फॅमिलीन आमच्या घराब्यांत तूं राव जेजू आमच्या काळजांत तूं राव जेजू आमच्या आकांताच्या वेळार तूं आमकां पाव जेजू आमच्या कश्टाच्या दुखाच्या वेळार तूं आमकां पाव जेजू तूं आमचे सांगात राव आनी तितलेंच आमकां पुरो ताका आमी हरका दिवया मोज्या काळजांत मोज्या ये मोज्या काळजांत ये सोम्या जेजू सोम्या जी आयजूच तुवें आयजूच तुवें रावूंक तुवें रावूंक तूं
ये मोठ्या काळजान हे मोठ्या काळजान सोम्या जेजू सोम्या जेजू मोठ्या घरांत मोठ्या घरांत मोठ्या घरांत मोठ्या घरांत ये मोठ्या घरांत ये मोठ्या घरांत सोम्या जेजू सोम्या जेजू आयजूच तुये आयजूच तुये रावोंक तुये रावोंक तुये ये म्हज्या घरांत ये म्हज्या घरांत सोम्या जेजू जेजू प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा सोडणेच्या ह्या जेवणान तुझे जिवीत आमकां दिताय आनी सासणाच्या सुखाक पावूंक आमकां आदार फावो करताय ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो भावार्थ सदांच स्थिर उरूं आनी वाडत वचूं आमी मागतां जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर देव तुमची सोफे आसूं जय सोबे असो. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सुभाम आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात सदांच सायबीन मायक आनी जेजूक तुमच्या घरांत जागो दिवंक तुमच्या काळजांत जागो दिवंक तुमकां धाडटा देवाचें गोड उपकार. Valo Gesù di Salante, dove sto, Valo Gesù